Hello and welcome. You are watching HCN's News Bulletin with me, Riya Narvekar. Let's first look at the headlines. Congress MLA to file disqualification petition on Thursday against 10 Congress MLAs out of the 15 in the Assembly split and merged with the BJP. Goa legislators condole the death of former External Affairs Minister Sushma Swaraj, who passed away due to cardiac arrest, who was also cremated with full state honours amidst huge crowd. Milk and other essential goods were blocked at border. Roads are yet to be cleared at the borders. Now the news in detail. GPCC President Girish Sodankar has said that after taking all the legal advice from the centre and as well as the state level, Congress in Goa to be filing disqualification petition on Thursday. It may be noted that 10 Congress MLAs out of the 15 in the Assembly split and merged with the BJP, adding crisis for Grand Old Party, which is struggling to survive on its own. तुम्ही डिस्क्वालिफिकेशन पेटिशन घालपाचें आसलेलें अगेन्स्ट द MLA हू आर लेफ्ट एंड मर्जर टू BJP. सो ते खंय पावलें तुमचें तें? आमची जे सगळे ड्राफ्ट बी जावन कन्सल्टेशन जाला कंप्लीट आनी आमी तेजे नंतर ते दिल्ली आमच्या लिगल सेलाक धाडलेलो, तेणेंय अप्रुवल दिल्लें आसा आनी 2 लॉयरांक, सो तेंचे अप्रुवल आयिल्लें आसा. आमी फाल्यां ते फायल करतले. ओके. Goa Chief Minister Pramod Sawant on Wednesday condemned the death of former External Affairs Minister Sushma Swaraj. She was 67 years. Other legislators also expressed their condolences on the sudden demise of Sushma Swaraj. They said that she was a great leader and said that may her soul rest in peace. पार्टीची नेते माजी परराष्ट्र मंत्री माननीय सुषमाजी स्वराज काल देहावसान जाले. तांच्या आत्मशांतीला घोषणा करता म्हणजे सुषमाजी स्वराज तो गोंया कडेन खूब निकटचो संबंध आशिल्लो, लागतो संबंध आशिल्लो. सुरवातीक पासून भारतीय जनता पार्टीचें काम गोंयांत सुरू जालें तेन्ना पासून ती ऑलवेज गोंयांत येताली. हांव खरें म्हणजे दिस इज मेजर लॉस फॉर द भारतीय जनता पार्टी ऑल्सो एंड मेजर लॉस फॉर द नेशन ऑल्सो. तिच्या परराष्ट्र मंत्री ह्या कार्यकाळात तेणी केल्ले रिलेशन्स डेवलप विथ द अदर कंट्रीज हे तशें खरोखरूच वाखवण्या जोगी आशिल्लें. खूब बरें हमेशा सुषमा जी तो गोवा में खूब पहले से जब भारतीय जनता पार्टी का काम शुरू हुआ था तब से भारतीय जनता पार्टी के काम के वास्ते वो यहाँ आते थे. आई एम ऑल्सो हैविंग द पर्सनल रिलेशन विद द भारतीय एज अ कार्यकर्ता विद द सुषमा जी. मेरे खुद के कॉन्स्टिट्यूंसी में शी इज़ इन 1999 के इलेक्शंस में वो खुद मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में आई थी. तभी मुझसे मिलने का, तब से रिलेशन उनके साथ में बहुत ही नज़दीक की कार्यकर्ता होने के नाते मुझे लगता है दिस इज अ मेजर लॉस फॉर द भारतीय जनता पार्टी गोवा आल्सो. We condole the death of ex-foreign minister, Madam Sushma Swaraj, and it's a great loss for all of India, especially to Goa, because she was very good to Goa government and the people of Goa. Every time when she made a visit to Maharashtra, she used to come to Goa. That attachment she has kept with Goa. So I am very much deeply hurt by her death. Because she was a wonderful person, a very dignified politician, and definitely we are going to miss her and miss her presence and her influence in the August House during the Parliament sessions. May her soul rest in peace. आज भारताचे माजी मंत्री मॅडम सुषमा स्वराज यांचे निधन झाले. एक सच्चा कार्यकर्ता म्हणून त्यांनी काम केले. हरियाणात पयलीं त्यांनी मंत्रीपद मेळयलें, त्यानंतर दिल्लीचे मुख्यमंत्री झाले आणि अवघ्या 25 वर्सांचेर त्यांनी हें मंत्रीपद मेळयलें.
एक भारतीय जनता पक्षाचे आणि देशाचे संघटक मंत्री म्हणून त्यांनी काम केले आणि संबंध देश विदेशात आपले नाव जोडपाचें काम केलें. आज खरेंच म्हाका दुख्ख जाता. हें दुख्ख सहन करपाची शक्ती तांच्या सगळ्या कुटुंबाक दिवची. देशाचे परराष्ट्र मंत्री सुषमा स्वराज मॅडम आज ह्या संवसारान ना. एक महान एक नेता जी आसा ती आमचे पासून आज शेवटचो श्वास ताणें घेतिल्लो आसा आनी ही तिची जागा एक हांव सदांच सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसा की कोण कोणाची जागा भरून काडपाक शकना, पूण बरें शिस्तबद्ध आणि परराष्ट्र मिनिस्ट्री जी कितें वेव्हार आशिल्लो तो शिस्तबद्ध त्यांनी हाताळलेलो आशिल्लो आणि त्या बद्दल जे दुःखद निधना खातीर आज संबंध देशा भितर एक पोकळी निर्माण जाल्ली आसा आणि तिच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची आणि त्याच बरोबर तिचे कुटुंब जे आसा त्या कुटुंबाक हें अकस्मातीक हें निधन जाल्लें आसा तें सोंसपा खातीर तांकां शक्त प्रदान करून दिवची अशें देवा लागीं प्रार्थना करता. हांव पयलीं पासून तिका वळखता. एक दोन फावटी जेन्ना ती गोंयांत आयिल्ली तेंच्या म्हणजे जाहीर सभेच्या व्यासपीठाचेर एक फावट बसला. आज आमी एक बऱ्या आमच्या लिडराक म्हणजे आमची तशें पळोवंक गेल्यार पक्षाची मोठी हानी जाल्ली आसा. कारण इतली बेगीन ती वयतली आमकां सोडून इतली आमकां कल्पना नासली. पण वॉटेवर इट इज आमी तेजें आज एक दुःख व्यक्त करतातच. त्याचबरोबर तेच्या आत्म्यांक चिरशांती लाभची. त्याचबरोबर भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्ते लिडर त्याचबरोबर त्याची फॅमिली जी आसा तांकांय ते हे दूख सहन करपाची शक्ती ताकद दिवची. Over thousands of tourist taxi operators are in protest against the app-based service Goa Miles. Taxi drivers have been opposing Goa Miles and several operators of the app service. This leading to Chief Minister Pramod Sawant issuing a warning against such incidents. काल आम्ही सीएमाकडे गेल्ले आमचे जे व्ह्यूज आहा पळय मांडपाक. सो आम्ही सीएमाक सांगले की आम्ही ॲप बेज म्हणटा पळय गोवा मायल्स तेका आमी कशेंच जॉयन जावपाक ना म्हणून सीएमान मान्य केलें आनी तो म्हणपाक तुमकां जर ॲप जाय जाल्यार तुमी कर. आमी सांगलें आमकां ॲप म्हणटा तें नाका. कळ्ळें तुका. सो हांवें एकूच स्टेटमेंट दिला जे 10 जाणांक जाय लोकांक आमचे जाय पळय फायनली तेच जातले म्हणून. हांव डिसिजन मेकर न्हू जावं आमची कमिटी आसा पळय ती डिसिजन मेकर न्हू. जे जनताक जे लोकांक नॉर्थ गोवा जावं साऊथ गोवा ऑल गोवा टॅक्सीकारांक जाय पळय ते जातले. हांवें काल स्टेटमेंट पासून वत दिला की तुमकां जेन्ना स्टेटमेंट हांव दितलो पळय लोकांक विचारून स्टेटमेंट दितलो. म्हाजो स्टेटमेंट म्हाजो स्टेटमेंट क्लियर आसा की हांव जे लोकांक जाय पळय 4-10 जाणांक तेच जातले. कालम्याल्ल्यो टॅक्सी गाडयो सगळ्यांच्या दारा फुडल्यान दिश्टी पडटल्यो आनी तेन्ना तुमी सांगतले ना आतां आमी परत स्टार्ट करया. तेन्ना भुके कांगार लोकांची वेदना कोण समजतलो. मग तेन्ना तुमी सांगतले ना रे आमचें तें चुकलें म्हणून. आतां आमी सांगूंक शकता तेन्ना तें मायनिंग बंद करून आमचें चुकलें म्हणून कॅशिन हाडून आमचें चुकलें म्हणून हें अशेंच जातलें आनी एप हाडून चुकलें म्हणून पयलीं आमकां पाळी येतली. आमकां ह्यो एप जावो काय नाका कितें ते सगळे भितर आपणाचो हे प्रश्न मुद्दो काडपाचो. तेका लागून हे गेट सगळे एकठांय येयल्ले आसा. गोवा मायल्स एप हो आमच्या ह्या कोस्टल बेल्टाक खूब बरो हे विचार न्हू तो. कित्याक हांगा सारकी रेंज कमी आसा. कमी रेंज असल्या कारणान हांगा तांकां बिजनस जावपाक सुद्दां मुश्कील आसा. तर म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हे जे विचार तेंच्यांनी मांडला जे एप हाडपाचो ते मातशे चिंतूंक जाय आनी तेंच्यांनी हे कोस्टल बेल्टाचे जे ड्रायव्हर्स आहा जे ओनर्स आहा टॅक्सी ड्रायव्हर तांकां घेवन तेंच्यांनी निर्णय घेवंक जाय की कशें हे जातलें तें. कित्याक हांगा जे लोक आहा तेंच्यांनी आपले टॅक्सी जे लोन काडला तेंच्यांनी आनी ते लोन ते कशें फेड करतले हेंचेर तेंचो खूब प्रश्न पडलेलो आसा. मागीर तेंचे घरचे आसा घरच्या लोकांचे पोट कशें चलयतले ते. हो ॲप काडला पयले सुवातेर हे ॲपाची सगळ्या लोकांकूच म्हायती ना ॲप म्हणजे कितें पळय ते. ॲप म्हणटात थोडे कोण शिकलेले ताका खबर आसतली बाकीच्यांक खबर आसची ना. तेन्ना पयलीं क्लॅरिफिकेशन करचें की ॲप म्हणजे कितें लोकांक सांगचें. आनी जे टॅक्सीकार हे भाव आसा आमच्या आख्ख्या गोंयभर जे आमच्या सालिगांवचे हेंच्यांनी आयज फुडाकार घेवन हो जो हांगा लागतशी एक मिटींग घेतल्या
की ह्या मायल्साक टॅक्सी मायल्साक लागून हेका विरोध करपाक, कित्याक जर ह्या जे आमच्या लोकल जे भुरगे आसात ते खंय तरी तेंच्यांनी एक बँकेचे लोन काढून गाडी घेतलेली आसा, खंय तरी कोणाचे रीण काढून गाडी घेतलेली आसात, कोणी तरी आपल्या बायलेचे भांगार अशें घालून गाडी घेतलेली आसा, तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटाक, तांकां जर हे आमच्या लोकांक जर वयर काडटले, जे आमच्या गोंयकारांक जर वयर काडटले जाल्यार लोकांक जाय तशें करपाचें. Heavy rains and floods paralyzed normal life in many parts of the state on Tuesday. While thousands of families were rescued and also several transport connectivity was cut off at several places. Goa relies vegetable supply from neighboring states including milk and other essential goods, but due to the flooding and landslide, supply was stopped at the border. Everything is getting costly. You can see now I was going to buy 1 kilo tomatoes. I reduced it to half kilo because it's 80 rupees a kilo. So it's not becoming unaffordable, and especially for people who are retired and no income, it is all the more difficult. नहीं, रोड पूरा भर गया, पूरा बंद हो गया, आने के लिए जगह नहीं होगा, जाने के लिए भी जगह नहीं, आने के लिए भी जगह नहीं. सब्जी का गाड़ी पूरा उधर से आने वाला पूरा रिटर्न चला गया. अभी भाजी क्या क्या आ रहा है अभी? भाजी कुछ नहीं आ रहा है, अभी 2 दिन हो गए, कुछ नहीं, कल का भी गारंटी नहीं है. सब्जी तो उधर बहुत सारा है लेने वाला, मतलब आने के लिए जगह नहीं है वहाँ से. अभी भाजी में क्या शॉर्टेज है? शॉर्टेज पूरा आइटम है, मेन आइटम तो कोथिमीर ही है सबसे ज़्यादा, कोथिमीर, हरी मिर्ची और कैप्सिकम, गाजर, बीन्स. अभी कल भी आने के लिए गारंटी नहीं है. सब्जी तो ऑलरेडी पूरा खराब हो गया है. प्रॉब्लेम चोरला लँडस्लाईड झाला आणि दुसरे प्रॉब्लेम कितें जाला, आंबोली सगळे झाडां पडला आणि कारवार रोडार सगळे ब्रिज ब्लॉक जाला आणि उदीक सगळे व्हांवता, ताका लागून गोवान काय भाजी येवंक ना. ते खातीर आमकां भरपूर प्रॉब्लेम जाला आनी आमी हॉटेलाक आनी कस्टमराक जाय तितले डिमांडीन रेटीन दिवंक ना. रेट कोणी हाडला पळय ते सगळे एक्सपेन्सीव आसा, सगळे म्हारग जाला रेटी. आनी वयल्यान कितें जाता आतां, रेट म्हारग जाला म्हणजे लोकांक एफेक्ट पडले, कितें भाजी ना म्हणून थोड्या लोकांक गावली, थोड्या लोकांक गावंक ना. तेज्या खातीर 2 दिसां खातीर आमकां भरपूर त्रास जाला भाजीचे. ते प्रॉब्लेम चल्ला. आतां फाल्यां पळया गाडी स्टार्ट जाल्यार भाजी येतली, नाजाल्यार हेच कंटिन्यू आसतलें. आनी दुसरे वेळान म्हणल्यार ते क्लीन करूंक जाय जाल्यार येतली गाडी, आनी कोण ड्रायव्हर रिस्क घेवंक शकना, कित्याक आपूण येतलो म्हणून येवाटा. आमकां काल आनी आज खूब मातशे त्रास जाले, कित्याक पावसान बरी कवर केल्ल्यान खूब कडेन उदक जालां. आनी मोस्टली म्हणल्यार जंय आमकां भाजी आमकां बेळगांव सायडीन येता थंय सामकें दरड कोसळून सगळे गाडयो सगळे अडकून उरलेले आसा. त्या भाजी 2 दीस मेळोंकूय ना. काल बंद करचें पडलें. आनी आमकां जें कितें आसा कॅप्सिकम हे आमचे खूब इम्पॉर्टंट लोक खाता, आनी मिरची आमकां ती खूब कमी जाली, तर आमकां बंद करचें पडलें. आनी आयज आमी मातशें रेट मात दिवन कोणासून घेवन येयले, त्या खातीर आमकां खूब त्रास जाले मातशें. आता कशें जालें तें कॅप्सिकम आयज मेळोंकूच ना. आनी मिरची कशें जाल्या? मिरची आयज 40 रुपया मायज जाली किलो. 40 रुपया मायज म्हणजे कितले जाले टोटल? 80 जाले. 80 रुपया किलो. आनी अशें म्हाका दिसता 2 दीस अशें उरतलें कितें दिसता, दरड घेवपाक भाजी खुबशे गाडी अडकून उरल्या म्हणटात होलसेल. Incessant rains continue to lash several parts of Goa, causing flooding in some low-lying areas and forcing several families to shift out of their waterlogged homes. Heavy rains have been lashing the coastal state for 7 days. The Mandavi River in the state crossed the danger mark, causing flooding in some villages in both districts. लोकांच्या घरांनी बस स्टँडात पाणी, त्याचप्रमाणे रेवाड्यान बस स्टँडात पाणी पडला, रेवाड्यान झाड पडला. हांव ते सगळ्या खातीर विजील दिला आनी त्या खातीर हांव अर्देवर पंचायत लेट पावला. डिजास्टर मॅनेजमेंट इज इन प्लेस. नेचराचें इतकें पाणी आहा, डिजास्टर मॅनेजमेंट काय करू शकना, बट आमी पर्सनली सगळ्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय. We have a plan. That's the reason I had said first of all that I am sure that flooding will take place like every year how it takes place. All these things should have been put in place, knowing the topography of Panjim. All these things should have been taken place long years together. Now, today also actually CM passed by and he has spoken regarding some to put extra pumps and all to pump out the water. So it is good that CM also has noted. कित्याक तेजें पास पण आसलो मावत आपास आनी पळ्या प्रमूख. कित्याक जेन्ना आमी वेस्टर्न बायपासा लागून हांवें ऑब्जेक्ट केलें, शे रिवर पळय हाय त्या ड्रेजिंग जाल होरीत तुमी वेस्टर्न बायपास करप कमीच कोना काय म्हणून.
कित्याक दोयरो व्हडलो आहा, दोयरो उदक घेवपाक रावता. Yeah. The issue here was the floods, and if you seen yesterday, the road was completely inundated with water, and it was a problem for people to commute, and that was happening because the sluice gate was closed. So I've given instructions now for the gate to be opened, and it will be kept open till the water recedes, till the high tide comes in. He can tell you the remaining. I think he's been calling up, no one was listening to him. That's the reason I came here, and I've given instructions about what to do, and they will follow my instructions. I've given them strict instructions of what action will be taken to people who have closed the sluice gates? They keep locking it, putting stones or something. I have informed Franklin about what to do, and he will follow whatever procedure I have told him. And then auctions will start on the sluice gate somewhere in November. So everything will fall in order. Okay, sir. ही माणूस आयज बंद दवरलेली जे रस्त्याक क्रॅक येता म्हणून, आनी जेन्ना एक रस्त्याक क्रॅक येता म्हणून तेणी माणूस बंद दवरली, आनी माणूस बंद आसतना तरी माणूस काडटा, आनी माणूस काडटा आसतना ही मानसीक धोको बसता, आनी धोको बसून आयज एक कालाफरान सगळ्या लोकांक त्रास जाल्या, आनी हे त्रास एकलो कोण जे येता आनी शेंबोरांनी लोक त्रास काडटा. हे सगळे हेजेर सील मारलेलो आसतना ही माणूस काडटा. हे जावंक पडना, आनी हे कालाफरान अशें जावन आमी आमचे हे पिड्यार करून उडयता, आनी आमच्या लोकांक त्रास जाता ते बंद जावचे म्हणून हांव आमच्या सरकारा कडेन आनी आमच्या लोकां कडेन मागता. कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या बरोबर सबंद गोंयान हो एक नॅचरल कॅलॅमिटी आज घडत आसा, पूण आज सरकाराच्या हातान ज्यो काही गोष्टी जबाबदारी आसा त्यो सरकाराचे अधिकारी किंवा सरकार म्हणून ह्या प्रत्येक जाण आपले कार्य करत आसता. पूण हो विशय हाताळपा खातीर फक्त सरकाराच्याच माध्यमांतल्यान हो हाताळपाक अशातले कांय गोश्टी ना, कारण हो आपत्कालीन ही सिच्युएशन कशें हँडल करप तातूंत सहभाग, लोकांचो सहभाग हो खूब म्हत्वाचो आसा. आनी ज्या वेळाचेर हांव आज म्हणजे 3 सायटीचेर विजीट करून आयिल्लो आसा, खास करून खांडेपारची जी नदी जी आसा आनी आमचे बेरे वागुर्मे आनी वळवयच्या भितर जी आसा तातूंत खूब फ्लड आयिल्लो आसा. म्हणजे म्हाका दिसता 1982 सालान इतले पयलो असो तरेचो उदकाचो लोट जो आसा तो रस्त्या वयल्यान आनी देवळाच्या पाखरान सुद्दां पाविल्लो आसा वळवय सारकें. ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर सुकूर साल्वादोर दुंगून आनी पेर्नादी फ्राम तशेंच येता ते पीपल वर कमिंग फ्रॉम गिरीम सायड. आय थिंक द रोड्स आर फ्लडेड. अटल सेतू कडेन वी आर हॅविंग इश्यूज. पुलीस स्टेशन इज फ्लडेड, आनी ताज्या खातीर वन इज द प्री मॉन्सून वर्क्स वीच हॅव बीन टू बी डन बाय द पंचायत. आय थिंक दे हॅव बीन डन, बट द एक्स्ट्रा रेन कमिंग इन we have to have measures immediately post. When I was the revenue minister, with disaster management being activated immediately, we had ensured that immediate issues are taken, whether it was Sakre damache thunche issues asun nalar hanga pavta te issues asun. I think revenue department has to immediately put their machinery in place. Been doing शेतकऱ्यांक जशे त्रास जाल्या तशे बाकी सामान्य लोकांकूय त्रास जाल्ले आसा. जे डिपार्टमेंटा कडल्यान तांकां कन्सर्न्स हेल्प करपाक करतले, दॅट वी हॅव बीन डुईंग फॉर लॉंग. इशू इज नॉट दॅट. इशू इज एट लार्ज, इज द होल कम्युनिटी, द होल स्टेट इज गेटिंग अफेक्टेड. एज पर वेदर फोरकास्ट आनी 2 ते 3 दीस हो मॉन्सून उरतलो ह्याच तातूंत मशिनरी कितें तुमी केल्या हो कोणूच उलयना. Now let's take a short break. We'll be back soon. Please stay tuned. "75 years of trust. Over 6,000 plus unique designs. Stores in Panjim and now in Margao. TNS Jewelers, ahead of trends." Welcome back.
CCP will construct 310 soak pit toilets and around 15 bio toilets in order to ensure that the capital becomes open defecation free by the end of September late this year. CCP Mayor Uday Madkekar informed that more than 70 families in the capital do not have toilets. आणि थोड्या वार्डांनी जे टॉयलेट प्रॉब्लेम आसा तो भाडकार जावं कोणाक टॉयलेट घालून दिना. गव्हर्मेंटान आमकां एप्रुवल दिलें आसा की परमिशन अंडर हेल्थ एक्ट की भाडकाचे परमिशन नासतना आमी बायो टॉयलेट किंवा परमनंट टॉयलेट म्हणजे स्ट्रक्चरल टॉयलेट बांदपाक आमकां परमिशन दिल्लें आसा. आनी आमी अशे 310 टॉयलेट तिसरी वॉर्डान रिक्वायरमेंट जाय आयल्या प्रमाणे कावन्सिलर आनी कॉर्पोरेटरांचे त्या प्रमाणे 310चे आमकां परमिशन मेळ्ळां. आमी इमिजिएटली फाल्यां ते टेंडर करपाचें आसा. आनी सपोज जर आमचे सुलभ टॉयलेट शौचालय ते जर घेतात करपाक जाल्यार आमकां टेंडर करपाची गरज ना. आमी इमिजिएटली तांकां वर्क ऑर्डर दितले. आयवा व्हडलो प्रॉब्लेम आसा आमकां आयवा ज्या जाग्यार मोर देन 70 फॅमिलीज हांकां टॉयलेट ना. थंय आमी इमिजिएटली बायो टॉयलेट आमी दिवपाक स्टार्ट करतले. बाय टुमॉरो फाल्यां सान स्टार्ट करतले घालपाक बायो टॉयलेट इमिजिएटली 15 टॉयलेट म्हणजे लोकांची थंय हें जावपाक. एका हेजो आतां बायो टॉयलेट आसा तो आमकां 56,000 हेजो हें दिला आनी हो टॉयलेट आसा तो आमी 45,000 फुली गव्हर्मेंट हय अंडर 14 फायनान्स आमकां फंड गव्हर्मेंट फंड 130 न्हू $130 310 toilets 310 toilets in all 30 wards. Heavy rains in Goa resulted in waterlogging of roads while some locals complained of rainwater entering their houses. Fire and emergency services rushed to the spot and cleared the road, but the flooding continued. Residents used floating boats to pass through the roads and the roads were flooded and not being able to identify the roads. नादोळा राणेचे जुये हे गांव आहा बारीकसो गांव सोशी वाटेन उदकाची सद्या पातळी मातशी वाडलेली आहा. लोकांच्या घरांनी बी उदीक गेल्ले तशें ते झाड पडला 2 दीस जाले. काल फोन मारलेलो पूण ते बिजी आसल्या कारणान येवंक शकले ना आनी गाडयो मातश्यो ब्लॉक जाल्ल्यो आहा. आनी उदकाची पातळी वाडटा त्या कारणान त्यो गाडयो मातश्यो सेफ जाग्यार कुलतडी व्हरून दवरपाचें आसता. आनी मातशें भयभीत वातावरण जाल्लें पुलूय मातसो कमजोर जाल्लो आहा आनी केन्ना पडात तोय सांगूं नजो म्हणून मातशे लोक मातशे भियाल्ले भाशेन आहा. नंबरूय येवंक जावन तेजे राजू मातशें म्हाजें एक काम कर. The India Meteorological Department predicted heavy to very heavy rainfall in Goa over the next 3 days and issued an orange alert. Under the IMD's rain warning mechanism, orange is for to be prepared. The coastal state has seen heavy rain since the past few days and several areas were waterlogged on Wednesday. Tourists and fishermen are advised not to venture into the sea through the state government lifted the ban on fishing on August 1st. Southwest monsoon has been vigorous over Goa for the past 24 hours. 2 stations in Goa reported rainfall beyond 20 centimeters. That was Valpoi reported 24 centimeters of rainfall and Sanklim reported 21 centimeters of rainfall. And there were about 5 stations which reported very heavy rainfall, that is beyond 12 centimeters of rainfall. So the basic reason for this sudden increase in rainfall are 2 systems. One is something called as a depression that has formed over North Bay of Bengal. Along with that, we have an offshore trough. Both these systems are intensifying the monsoon winds over Goa region, and because of that, lot of clouding is there, and as an active period of monsoon it happens, there is a tremendous amount of rainfall. So this particular situation is going to continue for 2 more days. That means this system that has formed over Bay of Bengal, North Bay of Bengal, is going to intensify into possibly deep depression, and it is going to come into the mainland. So we expect the conditions to remain the same and Goa to get good rainfall for the coming days as well. Considering the quantity of rainfall that is happening, and as our present observations are showing,
we are continuing with the orange alert, that is the warning for very heavy rainfall, that is rainfall exceeding 12 centimeters. We are expecting that almost 50 to 75% of stations in Goa are going to get this very heavy rainfall in the coming 3 more days, that is including today. There are 4 days for which we have issued this orange alert. Torrential rains accompanied by gusty winds caused flooding in many parts of South Goa. Several by-lanes were flooded, forcing people to wade through knee-deep water. Fields were inundated at Kurtorim, which also affected traffic flow. Farmers have appealed to concerned department to compensate to loss due to flooding as the crops are destroyed. आंगडी तोड्या म्हणटा बऱ्या वांयगणवाडीचे आनी आतां शिरजाड मांडटून थंय नेयला रिवर जुवारी आमकां लागता तेजेर आनी दुसरें पावसा दोंगरा उदक येता तें येवन हें बुडोलां सगलें शेतकारांनी जायत तोकोस घेवन हें शेत रोयल्लें कुट्टरे हें आयज पिड्यार जालां हें पिड्यार जालें तेजेर गव्हर्मेंटान तांकां कितें आदार करचो मावता कित्याक आज शेत रोवपाक जायत कास्तीक पडटा आनी जायते रोयलां शेतकार आमचे 30 लाख सुमार जमीन रोयला लोकांनी ही 5 तोडे लागता आमकां 4 ही टेनंट असोसिएशन आहाय हे सगळे टेनंट असोसिएशन बरें काम करून हें कोत्ताय कोच्चें आनी गव्हर्मेंटान तांकां आदार दिसो कित्याक एक तेंपा आमी कुर्तरी बाता कोडो म्हणटाले साश्टीचो बाता कोडो तशें करून हो बाता कोडो अशें म्हणून आमी उत्ताय पूण हे सवलत्यो सारके करून दिवपा जाय ते वन्य सारके जावपा जाय रस्ते नाय ते सारके जावपा जाय ते प्रोटेक्टीव बांद आसता ते मेंटेन जावपा जाय हें सगळें जालें जाल्यार हें जावपा मातशें उणें जाता आसलेलें उदका वचपा वाट बंद जाले त्यो सारके जावपा जाय हें सगळें करून हें गव्हर्मेंटान हें जाग्यार घालचें कित्याक आतां हें स्वता जातलें हें जायत तेंपान जालां आतां अशें करून कित्याक पावसूय घडये चड येयलो म्हणून जालां वो हें जालां हें मॅन मेड ऑर कितें म्हणटाय तें नॅचरल डिजास्टर तें आमकां येना 2 दीस जाल्ले साम बुडून आशिल्ली सगळे हांगा हे आडींतले सगळेच इफेक्टेड जाल्ले आहात सगळीं बुडून आशिल्ली आनी जी आमी शेत रोपल्या तेन्नासान हे पावसान नेट धरला आनी आमकां सारकें टोटली लॉस जाला हे हांगा सायडीन शेत दिसता तें आनी ते रोपिल्ले तेन्नासान बुडून आहा आनीक हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी आमगेल्या चावता मामलेदारा कडेन मागता ही पळय एसोसिएशन आसात ही टेनंट एसोसिएशन आमी तेंच्या अंडर आहात ती तेणी फकत मामलेदारा मनीस येता लेटर गेल्यार ऑक्शन करता जी टेनंट एसोसिएशना कितें तळे ही ती आजी ऑक्शन करता वयता पूण ना म्हण एक दीस मामलेदार ना तेंगे रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन आमकां कितें तुमगे नेसेसरीज आहा कमिटीक केन्ना आपोवन व्हरना शेतकारांकूय व्हरना हें मातशें मामलेदारान आनीक आमगेले कन्सल्ट डिपार्टमेंट तेजे मिनिस्टरांनी आनी कन्सल्ट डिपार्टमेंटांनी हें तर आमकां कितें इंट्रस्ट घेवन तर शेतकारां पसत करपाक जाय कितें बरें करपाक आमकां रोड ना हांगा हें आतां पळय हें इतलें हें जालां आमकां आनी आमकां जे शेताचे लॉस जाला आतां गव्हर्मेंटा कडेन मागता प्रेसार मागता कितें आमकां हेल्प करची म्हण शेतकारांक आनी हांगा कुर्तरी आड आमगे आहा कोणजेची आड आहा ती बुडिल्या मायणेची आड बुडिल्या आनी आमगे हांगा सारके 95% लोक शेत रोयतात आज हे पावसा पसून आनीक आमगे तळ्याकूय इफेक्ट जाला आयनडीक सगळीं उद्या व्हाळांतल्यान व्हांवून गेलां आयनड म्हणटा ती रायतळ्या कडची हे आमगे एक इन्स्पेक्शन 9th August will be celebrated as the International Day of the World Indigenous People, which will be also called in India as International Day of Tribal People or Adivasi Divas. The Goa commissioned for ST-SC to celebrate this day in Fatorda. Around 200 members of scheduled tribes community will be present on the occasion. इंटरनॅशनल ट्रायबल डे म्हणून पयलेच फावटी सरकारान सेलिब्रेट करपाचें ठरवलेलें आसा आनी म्हाका दिसता संबंद देशा भितर आमी एक नजर जर मारली जाल्यार फक्त 4 राज्यांत हो इंटरनॅशनल ट्रायबल डे सेलिब्रेट करता आनी 4 राज्यां म्हळ्यार राजस्थान मागीर तेच बरोबर छत्तीसगड तेलंगणा उत्तराखंड आनी 5वें म्हळ्यार गोंय हातूंतल्यान वेगळे वेगळे विशय जे आज आदिवासीचो समाज जो आसा तांचेर अन्याय जातात एट्रोसिटीज आसात पूण हो आदिवासी समाज शैक्षणीक दृश्ट्यान किंवा सामाजीक दृश्ट्यान किंवा आर्थीक दृश्ट्यान मुखार कसो पावपाक जाय
ह्या दृष्टिकोनांतल्यान एक चर्चा जावची, एक डिबेट जावची. तातूंत वेगवेगळे पेपर्स किंवा जे लिटरेचरान जे फिल्डान जे काम करतात, कारण तांकां चड गिन्यान आसता, कारण आज तेंच्यांनी हे सगळ्यो काही गोष्टी सर्वसामान्य ट्रायबलाच्या दारान बरोबर, त्याचबरोबर अर्थात तुम्ही सगळे पत्रकारांनी विविध क्षेत्रांतल्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळे प्रसिद्धी दिवपाचो आज पर्यंत तुम्ही प्रयत्न केल्लो आसा. आणि ह्याच दिसाचें एक औचित्य साधून आमी एक 5 खरें म्हणल्यार राखणे जे आसात, जाका गुराखी आमी म्हणटात, त्यांचो आमी सन्मान करपाचो ठरयल्लो करतले. आणि सांजेच्या 7 वरांचेर मेन ऑडिटोरियम जो आसा थंय ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉई फेडरेशनाचे यांचे असोसिएशन विथ डायरेक्टर आर्ट अँड कल्चर आणि रवींद्र भवन, त्याचबरोबर भूमी प्रकाशन सत्तरी हेजे मार्फत एक नाटक आमी सादर करपाचें केल्लें आसा. ते बनवड, जाका कला आणि अकादमीच्या ह्या कोंकणी नाट्य स्पर्धेक दुसरे बक्षिसूय मेळिल्ले आसात. अत्यंत सुंदर विषय आदिवासी समाजा संदर्भात, त्याचबरोबर एकंदरीत जे खेडेगांवांनी जे लोक रावतात तांणी कशे तरेचे मुखार येवपा खातीर प्रयत्न केलो. आज संस्कृती कशे माध्यमांतल्यान हाडटी खातीर हे सुंदर आनी रचना ह्या बनवड ह्या नाटकान, आनी हेंच एक निमित्त साधून हे बनवड नाटक आमी सादरीकरण करपाचो प्रयत्न करतात. That's all we have for now. For more news and entertainment, keep watching HCN. Till then, take care and goodbye.